घोसाळे कोणाक म्हणटा जाणा न्ही तुमी? 2 हाडलेली पळय, घोसाळ्याची भाजी म्हणटा ती. म्हणजे देठ दवरला आनी साली भाजून दवरल्यो चटणी करपाक. चटणी म्हटल्यार कोशिंबीर फाल्यां. आतां ही भाजी खावपाची. कितें घोसाळ्याची भाजी म्हटल्यार ताका म्हणटा कितें दुसऱ्या हितून मराठीन कितें म्हणटा म्हाका खबर ना. हांगा जाल्यार घोसाळे म्हणटा. हे म्हणटा दिसता परवळ. बरी जाली काय ना भाजी? 2 घोसाळ्याची हाल हाडलेली ती. उदकू तापले आनी भाजी जाली. एक तांबी भर